येवकार तशेंच नमस्कार। आता चवथीचे दीस लागीं पावल्या आनी आमी पळयता चवथीचो सगळे कडेन बोवाळ चालू आसा, जावं बाकीचे बाजार जावं सगळे कडेन बोवाळ चालू आसा आनी सांगपाक खूब उमेद दिसता। आता आमी सद्या एट प्रेजेंट आसा आमचे धंदेकार आमचो गोंयचो भाव राजेश नायक। तेणें जी आतां म्हाजे फाटल्यान पळोवपाक शकता तेगे शॉप आसा ते तितून भितर तेजी गोंयची आमची घुमट जे गोंयचे काळजां लागता घुमट शेमेळ आसा कासाळ आसा तेणी विकपाक दवरले आसा। आनी ही एरिया जी प्लेस आसा ती आमची टोपोला जी आमचो हायवे आसा ती सायडीनूच आसा। सो बाकीचे जे डिटेल्स आसा आमी भावा कडल्यान विचारून घेवया, कसल्यो ती सायजीचे आसा तुमकां दाखयतलो। सो तेजे डिटेल्स तेजे कडल्यान विचारून घेवया, कॉन्टॅक्ट नंबर घेवया, सो तुमकां डायरेक्टली मागीर कॉन्टॅक्ट करपाक मेळटलें। सो आमी तेजे कडेन डिटेल्स सांगचे कशें। नमस्कार, हांव गजेश नायक। तुमकां सगळ्यांक खबर आसा की आतां चवथ कांय दिसांचे दिवस पावल्या, प्रत्येक घराघरांत तयारी चालू आसा। आतां चवथ म्हणटकीर घुमटांती आयल्यो त्या खातीर घुमटांती जेन्ना करता आसतना आमकां शेमेळ लागता कासाळ लागता घुमट लागता। सो जे कितें वाद्य आसा ते म्हाजे सगळे अवेलेबल आसा, ल्हाना मेरेन धरून ते व्हडल्या मेरेन सुद्दां म्हणजे स्मॉल सायज मिडियम सायज लार्ज सायज हे सगळे तरेन अवेलेबल आसा। जेणे करून आतां आजच्या भुरग्यांक ही जी कला आसा ती शिकपाक एक वाव मेळचो ह्या हेतून आनी हो जो धंदो आसा ह्यो गेली फाटली 20 वर्सां हांव हो धंदो सांबाळटा। पयलीं म्हाजो बाबा सांबाळटालो, आतां बाबाच्या उपरांत हांव एक परंपरे मुखार व्हरपाचो हांव पुरेपूर प्रयत्न करता। तुमकां सगळ्यांक कोणाक जे घुमट जावं शेमेळ जावं कासाळ जावं जे कितें तुमकां एक गरज आसा तें आमी मुद्दाम हांगासर येवन तुमी ताचो पळोवन घेवचें आनी गरज जाल्यार पुरेपूर ताचो घेवपाक जाता। आनी तुमी पळोवपाक शकता की आतां भायर भरपूर कडेन अशें विकपाक बसता, म्हणजे भायल्यानचे आवट ऑफ गोंयच्यान जे लोक येता, म्हणजे आमी खंय तरी लोकल आमी फाटीं पडटा। तो आमकां एक प्रोत्साहन दिवपा खातीर तुमचो पुरेपूर आमकां लाभ मेळचो हेंच आमचे तुमच्या जर्नीक मागता। तशेंच हांव मागता राजेशा कडेन तेजो मातसो कॉन्टॅक्ट नंबर सांगचो की आमच्या प्रत्येक गोंयकाराक कळपाक लागून, सो तुमकां डायरेक्टली मागीर कॉन्टॅक्ट करपाक शकतले। सो मातसो कॉन्टॅक्ट नंबर एकदां सांगचो। म्हाजें जें शॉप आसा तें फोंडा हायवे जो आसा ताचे टॉप कोला पेट्रोल पंप आसा, त्या पेट्रोल पंपाच्या ऑपोजीट सारको म्हाजें शॉप आसा। आनी म्हाजो कॉन्टॅक्ट नंबर आसा 8390176371। परत सांगता 8390176371। मुद्दाम तुमी शॉपार विजीट दिवची। धन्यवाद। ते मातशें बोर्ड दाखय मरे, नेम मातशें दाखय। सो तुमी आतां डिटेल्स आयकला आमचे गोंयचे भावा कडल्यान। सो प्रत्येक गोंयकारा कडेन मागता, नियर बाय लोकां कडेन मागता, मुद्दम आमच्या गोंयच्या भावाक सपोर्ट करुया। आनी ही जी आमची कला जशें तेणी सांगलां तेजो डॅडी पयलो पळयतालो आनी तो आतां कंटिन्यू केल्ली आसा, ती आमकां सांबाळून दवरपाक पडटली फुडारा लागून। सो प्रत्येक गोंयकारा कडेन मागता तुमी येया आनी आमच्या गोंयचे भावाक सपोर्ट करा। सगळ्यांक देव बरें करूं।